काल रातचे, काल 5:30-6 सुमार हांगा एक भुरगो वाड्या वयलो ट्युशनाक वयतना व्हांवन गेल्लो आसा. आनी काल सांजचे जेन्ना हांकां सगळ्यांक कळ्ळें घरांतल्यान, तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनार आनी हांकां कळोवन फायर ब्रिगेड आपयल्ले. तेंच्यांनी आपलो सर्च मोहीम चालू केलो. फ्लो हेवी आसल्या कारणान कांयच कळना. रातचे लेट नायट सुद्दां तेंच्यांनी सर्च केल्या. आतां परत ते 6 सुमार येवन तेंच्यांनी आपलें कार्य सुरू केलां. सो बेगींतल्या बेगीन मेळ्ळा पुरो आमचो भुरगो वाड्यार. सो लास्ट तेजे कितें बॅग बीग कितें मेळ्ळा म्हणटा अशें आयकलां. हय, ना, बॅगाक तो घट धरपाक गेलो भुरगो, तेज्या वांगडा ते भुरगे आसले ते, आनी ते तो तितूंतल्यान तो बेल्ट तुटून व्हांवन गेलो. आं. तो ट्युशनाक वयतालो काय ट्युशनाकसून येतालो? ट्युशनांतल्यान येतालो. खंय रावता म्हणटा तो? साईनगरा. साईनगर. काल आमकां 6:30 सुमार आमकां कॉल आयिल्लो की एक ल्हान भुरगो ट्युशनाक वयतालो, तो व्हाळ क्रॉस करून वयतालो. तेन्ना ट्युशन सोंपोवन तो येतालो. येतना उदक त्या टायमार मातशें कमी आसलेलें. पावस पडलेल्या कारणान सडनली उदकाचो फ्लो वाडलो आनी तो सारको 6-6:15 सुमार तो आमकां दिसलो. CCTV camera आसा हांगा, तो वयतना आमकां दिसलो तो. सो काल आमी लोकल्स आसले, भरपूर लोक आसले, अरावंड 150 सुमार लोक आसले. आमी एफर्ट्स केला, लोकांनी भरपूर ट्राय केला. हो नालो आसा, व्हड व्हाळ आसा, तो लेंथ तेजी हें मातशें चड ना, मदीं मदीं बारीक आसा, नॅरो आसा. एक एक कडेन आमचो मायज आसा. हांगसरल्यान वेली 30 वेली पर्यंत आमी थंय ट्राय केल्लें आसा. मदीं मदीं कितें आसा तें झोडपां आहा, झाडां पडलेलीं आसा, मे बी खंय तरी अडकोन आसूं शकता. आमचे एफर्ट चालू आहा, फायर ब्रिगेड चालू आसा, कोस्ट गाडयो आयिल्ली आसा, सो चालू आसा आमचें. सो अजून पर्यंत डायवर्स म्हाका दिसता पावोंक आयले. सो मेळपाक जाय म्हणटा, जो पर्यंत प्रयत्न करता त्या प्रमाणे. नमस्कार. काल तुमी जो इन्सिडंट घडलो साईनगरा हांगासर, जो भुरगो एक 11 वर्साचो, फिफ्थ स्टँडर्ड, जो ट्युशना येता आसतना जो कितें ड्रावन जालो म्हणटा आमी, ती ही वाट तेजी फाटल्यान दिसता ती, आनी ह्या वाटेंतल्यान तो क्रॉस करून ह्या वाटेन येवपाक डेली तेजी वाट आसलेली. पण जो ह्या 2 दिसांक जो पावस पडला आनी ह्या व्हाळाकूय उदक चड आशिल्ल्या कारणान ते बाकीचे 4 भुरगे आहा ते 3 जाण ते साल्वार जाले क्रॉस करपाक, आनी हो खंय तरी स्लीप जालो आनी तो ह्या व्हाळांतल्यान ड्रावन जाल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता कालच्यान ताका आतां पुलीस जावं बाकीची यंत्रणा सगळे सोदतात, पण अजून पर्यंत ताजो पत्तो लागूंक ना. आतां जे कोस्टल जे डायवर्सूय आतां तेंच्यांनी आपोवपाच्या वाटेर आहा, आनी सद्या होंडा PI आनी तेजी टीम ह्या पद्दतीन आनी गांवचे लोक म्हाका दिसता काल रातच्यान काल 4 पर्यंत तेंच्यांनी फांतोडीचेर सोदला ताका, आनी आतांय तेंचो शोधाचो प्रयत्न चालू आसा. साईनगरच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.